भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Exodus chapter 16 verse 11. मोगाचनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो जावं दी. उद्दार सकाळच्या वेळार अशें आमकां जण एकल्याक म्हणटागी. सर्वेस्परान मयशेक मोळे. सर्वेस्परान मयशेक मोळे. वर्स 12. हांवें इस्रायेलींचो शीण आयकला. तांकां अशें सांग दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादूशी उंडे खावंक मेळटले. परतून म्हणटा दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां दादूशी उंडे खावंक मेळटले. म्हज्या मोगाचनो उद्दार सकाळच्या वेळार म्हणटा की देवान इस्रायलांचो शीण आयकलो. हर एक दिसा आमी कितें उसारता देव आयकता. वो सकाळचो वेळ म्हज्या मोगाचनो आमी देवाक अर्घा दिवया. आमकां आयकतलो आमचो देव आमच्या सांगात आसा. आमच्या सगळ्या उलोवण्याक कान दितलो आमचो देव आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर जेजू एक उतार म्हणटा न्ही गी मातेवा प्रमाणे शुभ वार्ता अविस्वासात वर्सात म्हज्या नांवान आज मागा तुमी घेतल्यात. मागा तुमी घेतल्यात म्हळ्यार आमचो सगळो शीण तो आयकत आसा. कितें फुरफुरतात कितें उसारतात कितें म्हणटात ते सगळे देवाक कळीत आसा. देवाक कळीत आसा. तर म्हज्या मोगाचनो सगळी रात राखून वेल्ला आमच्या देवाक. हो दीस सकाळचो वेळ पळोवंक फावो केल्ल्या आमच्या देवाक. ह्या पुर्वाचो दीस आमकां दिल्ल्या देवाक काळजांत थावन आमी अर्घा दिवंक जाय. स्तुती करूंक जाय. वाकणूंक जाय. कित्याक देव वर्तो आनी काकुता जावन आसा. हे घडी आमचे दोळे आमी धांपया. सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घा दिता. आमची नांवां तुज्या हाताच्या दळटाचेर तुवें कांतयलाय. कोणेंय सांडल्यार आमकां सांडचेत असो आनी सोडचेत असतो देव तूं न्हय बख्श. तूं मोगाळ तूं काकुळडाब तूं विस्वासी तूं दयाळ जावन आसा.
तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय, तू तुझ्या भुरग्यां राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. जसे कालचो दीस दिलाय तसो आयचो दीस तुवें दिलायस बापा. बापा, हर एक घडी तुजी नदर तुवें आमचे लायलेले आसा बापा. बापा, आमी अस्क जाणारी परतून तूं आमकां उखलते आसाय बापा. बापा, हो सकाळीचो वेळ तुज्या हातान समर्पित कर. हो दीस आज आमी आराम करता आसतना तुझ्या पुता जेजूच्या भोव भाग्यवूत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर बापा. आयच्या सगळ्या अडकळेतावन, अडचणेतावन, बनपासतावन, बनकणीतावन, काळोखाच्या आणि अंधकाराच्या पदवेतावन बापा तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. देव सराक काळोखाच्या पदवेक, अस्कताच्या सक्तेक आमच्या जिवितान कसलेच अधिकार आणि पदवी ना. कित्याक आमी तुजी जावन आसा, आमी तुजी जावन आसा, आमी तुजी जावन आसा. आमी पातक केला वयसुम्या जाल्यार आमी तुजी जावन आसा, आमी तुजी जावन आसा. सुम्या तुझ्या भाग्यवत पवित्र अमोलीक रक्तान आमचो आत्मो, आमची चिन्ह, आमची कूड, आमच्या कुडीचे सर्व विश्वे तुझ्या रक्तान तो नितळ कर. सुम्या आमच्या अस्कत मोत, आमची अस्कत काय, आमचे उण्यापण, सगळे आमचे अडकळ्यो, इराराय, बेसराय हे सगळे आमकां सोडून वचूं. हो दीस सोलोवन व्हरूंक जायशी कृपा भोळ सकत आमकां फावो कर म्हणून तुज्या लागीं ह्या सकाळच्या वेळार आमी परतून आनी परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू हे घडी निर्गमनांत 16 वळ 1 जावन आमी वाचया. बापूरबाईचे उतार आयचे जावन आसा. कित्याक हर एक घडी आमच्या जिवितांत ती आमी देवा फुरपुरता. ह्या आमी मात्र न्ही, इस्रायल परजेनी सेम केला. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितांत ती सवयची जाल्ल्या बरी जाला. कित्याक म्हळ्यार देव खंय आसा, देव केदळ आमकां बरेपण लाभयता, देव केदळ म्हज्या पुता परिवर्तन करता, देव केदळ म्हजे तुवें सैरीक सोदून दिता. अरे आमचे जायते व्हडले लिस्ट आसा, व्हडले लिस्ट आसा. आसुतार आमकां अशें म्हणटा की पळया, इजिप्तांतली भायर सरल्या उपरांत दुसऱ्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा सगळे इस्रायल परजा एलिमान थावन पैण करून एलिम आनी सिनाय मदें आसल्या सिनाच्या अरण्याक आयली. वर्स 2 सगळे इस्रायल परजा मोइशे आनी आरोना विरुद्ध शीण उसारूंक लागली. मोइशे आनी आरोना विरुद्ध शीण उसारूंक लागली. तांणी म्हणलें, इजिप्तान मांसान भरलेले आयदान भोंवतणी बसून आमी पोट भर उंडो खावन आसतना सर्वेस्पराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार कितल्या बरें आसतें. ह्या सगळ्या जम्यान मोर्च्या खातीर तुमी आमकां ह्या अरण्यांत हाडला गी. पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू इस्रायल परजा इजिप्त गांवांत फारावेच्या ते कश्टांत आसतना ताणीच देवाक उलो मारले. देवा आमची काकूत कर, आमची मारली बोब तुज्या कानार पडोव दी, आमकां बचाव कर. तसो लोक म्हणटा. परतून मुखार येता आसतना थोड्या फावटी आमची जिवितां होजान नाय म्हणटा आमी, कुर्सायता काय म्हणटा आमी. म्हज्या मोगाचे न्हू 2 गणितां हांगा हांव तुमकां दाखयता. एक्सोडस चॅप्टर 16 वर्स 31. म्हज्या मोगाचे न्हू इस्रायल परजेक मान्ना दिल्ल्या वेळार इस्रायल परजेनी ते नांव अशें दिलें की इस्रायल लोकांनी ताका मान्ना म्हूण नांव दिलें. ते कणपिरेचे बियां बरी आसले, रंगान धवे आनी ताची रूस आनी ताची रूस मोव भरसून केल्ल्या भाकरे बरी, मोव भरसून केल्ल्या एक रुचीक आसली. तितले रूस मान्ना म्हणल्या त्या खाणाक आसली. परतून मुखार वतना पळया नंबर्स चॅप्टर 11 वर्स 7 and 9 अशें म्हणटा की मान्ना कणपिरे बरी असले आनी ते पळोवंक गुळगुद्या कणा भशेन दिसताले. वर्स 8 लोक ते एकठांय करून हाडटालो आनी तांत्यांनी दाळून वा मुसलान काडून ताचो पिठो करतालो. उपरांत ते उकडून ताचे भाकऱ्यो करतल्यो. ताका तेल मिश्रीत पिठाचे भाकरेची रूस आसली. पण हांगा 2 गणितां आमच्या मुखार अशें पळटा. पयले मान्ना मोव भरसून केल्ल्या भाकरे बरी आसले. मागीर मान्ना कितें करताली, मुसलान काडटाली आनी
तेल मिश्रीत भाकरे बरी करून ते खावंक सुरू केले. म्हज्या मोगाचें हे कित्याक हांवें तुमच्या मुखार 2 उतरां दवरली म्हणल्यार आमच्या जिवितांत जावं फुरो आमी जायते लायफांत आसा जावं फुरो म्हज्या पयले पटी रिट्रीट करता कितले मागणे करता आमी बायबल वाचता सदां आमी सवेता आनी इतले मागता राजी जाता बोगसाणें दिता आमी सगळें करता दीस वेता आसतना तीच रूच आसता गी तस मागणो स्पिरीट आमच्या भितर आसा गी दीस वेता आसतना म्हज्या मोगाचें आमचे मागणे इल्लेशे स्लो जावं जाता. उगूर हप्त्याक 4 पटी वेचे मिसांत एकच पटी वचून सुरू करता. सदां आमी 1 घंटो बायबल वाचता जाल्यार अर्दे वर बायबल वचून सुरू करता. म्हज्या मोगाचें जावं फुरो 4 तेस करचे तें एकच तेस सुरू करता. म्हज्या मोगाचें आमचें मायंड डिस्टर्ब जाता. म्हाका कळीत आसा एक अपुरबायचो मनीस आनी किडनीचे समस्येक तो सांपडलो. ताची 2 किडन्यो पाड जाली. डायलिसीस म्हणल्यार पिडेंत हॉस्पिटलांत आसलो. आनी हांव सुमार वर्सां पयले त्या पळोवंक गेल्ल्या वेळार तो म्हणा लागलो की कित्याक वाचाचें हांवें कितें अन्याय केला हांवें कितें वायट केलां म्हजो आसलो वेळ कामांतून येवंक न्ही कितल्या लोकांच्या कितलो मागणे करतलो तांकां आदार दितलो तांची सेवा करतलो हॉस्पिटलां वेतलो पिडेस्ताचेर मागतलो सगळें करतलो हांव. ब्रदर हांवें कितें वायट केलां आज म्हाका कांयच जेवंक ना खावंक ना उदक लिमिटार पियाचे हे कित्याक म्हाका जिवीत देवान म्हाका व्हरूंक जायना की हांवें अन्याय केल्ले वयसर म्हाका व्हरू दी देव कितें असली शिक्षा म्हाका देवान दिला. आनी गळगळे तो रडोंक लागलो हांवें कितें वायट केलां ब्रदर जिवितान हर एक 2 घंटे हांव मागणे करतालो ना कोणाले दुस्मान कांय नातली कोणाचेर वायट करूं कोणाक वायट करूं ना कोणाचेर रागार ना कित्याक म्हाका देवान ही मारेकार पिडा दिला कित्याक म्हजी ही पिडा आयला हांव कांयच म्हणून बाबा ल्हानशे मागणे करया गी येस ब्रदर म्हणालो ताका येस म्हणा लागलो तो मागणे केले दोळांत तुका गळटे आसात थोड्या वेळांनी हांवें म्हळें की जे कितेंय उलय ते तूं काळजांत उलय न्ही कित्याकी मोती इरारे भोगते आसा तूं उलयले ओडना जाल्यार स्टिल देव तुजो मोग करता तूं कितले फुरपुरले पळय देव रागार ना तूं फुरपूर बोब मार कितेंय म्हण देवाक ते कांयच फरक पडना देव तुजो मोग करता बिलकुल तो मोग कोणाच्यानी आडोवंक जायना. जॉन चॅप्टर 3:16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक समर्पण दिला. तूं कितलेय म्हण हांवें इतली सेवा केली सोम्या हांवें इतलें तशें केलें सोम्या हांवें इतलें तेच करता सोम्या 2 घंटे मागणे करता सोम्या इतलें बायबल वाचता म्हाका कित्याक म्हाका कितेंय म्हण जाल्यार देव स्टिल तुजो मोग करता आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू विदीन 2 मिनट्सांनी ते तोंड हांसोवंक आयसरली आनी हांसोवंक लागलो तो ब्रदर तूं कितें म्हणटाय पळय तें रायट हांवें कितल्या लोकांक सांगलां इज एक्झॅक्टली रायट ब्रदर आसता हांव आनी फुरपूर्ण म्हजे सोम्या ते संतोशांची येचे हो संवसार सोडून वेता आसतना एक कुशालकायेन वचूंक जाय कित्याक ह्या संवसारांत देवान आपुर्बे जिवीत म्हाका दिला ताचो मोग म्हाका दिला ताची सेवा करचे भाग म्हाका दिला ताची लागीं रावचे भाग म्हाका दिला. म्हज्या मोगाचें 2 वर्सां उपरांत मरण पावलो हे 2 वर्सांनी डायलिसीस आसल्यार आपुरबायची जिवीत थोड्यांची सेवा करची जिवीत तो पिडेस आसताली हॉस्पिटलांत गेल्ल्या वेळार पिडेस्तांक तो बुजयतालो मरता आसतना एक हस्ते मुखा मुळान तो संतोश भरीत काळजान सर्गीच्या राजान खरेंच तो पित्यात सरलास. म्हज्या मोगाचें ही आमची जिवीत म्हळ्यार लोगी म्हज्या मोगाचें ते उतार अशें आसलें की थोड्या वेळान हांव निसरल्यार म्हज्या सोम्यान म्हाका वयर उबारली थोड्या वेळान हांव निसरल्यार म्हज्या सोम्यान म्हाका वयर उबारली वय म्हज्या मोगाचें इस्रायल परजाय तशेंच इजिप्ट गांवन फुरपुरली जाल्यार म्हज्या मोगाचें
देवान मोयचे दाण थंय तांकां निवारले. मागीर तांचे फुरफुरे रावयले की ना, थंय तेणी फुरफुरू सुरू केलें. केदाळा त्या दर्या तडीर फाटल्यान फारावो, मुखार दर्यो आमकां मोरोंक हाडलाय की. जाल्यार देवान तो दर्यो उक्तोच केलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, परतून देवाक ताणें फुरफुरूंक सुरू केलें, मोयचे फुरफुरू सुरू केलें, अरोना फुरफुरू सुरू केलें, मान्ना धाडलें, मांस धाडलें. हर एक देवान तांच्या आदाराक त्या त्या वेळार त्या त्या प्रमाणे दिला. एक कडेन चिंत्या, आमच्या जिवितांत देवान खंय आमकां उणें केलां. भुरगीं दिवनागी, कुटाम दिवनागी. आज ल्हान आसतना म्हज्या मोगाचें एक पुटी दनपारां जेवल राती जेवण नातलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, जांफरो एक पुटी दनपारां जेवण आसता, राती नातलें, राती आसता दनपारां नातलें. जांफरो बरी मुस्ताकी आमकां नातली. जांफरो कारार भोंवचे बाग म्हाका आनी तुका नातलें. जांफरो म्हज्या मोगाचें न्हू, ल्हान आसतना कितले कश्टाचें जिवीत आमी जियोनागी, दुकां गळोवचें जिवीत आमी जियोनागी. आज बऱ्या कारार वेतात. जांफरो बॉम्बे येवन पावलात, जांफरो दुबय आसात तुमी, जांफरो कुवेट आसात तुमी, जांफरो इस्रायल आसात तुमी, संवसाराचे कोणचे कोणचे त्या त्या देशांत तुमी आसात. आतां इल्लेशे कश्ट, त्या कश्टाक सरी केल्ले वयस जाला. आतां ते कश्ट कांयच न्ही, कांयच न्ही. पयले कोलवाच्या घरांत उदक थंय थंय पडटालें. जांफरो उदक पडटा की हांडी होता त्या सुवाते दवरताल्यात तुमी. आतां स्लॅपाचें घर म्हण देवान दिला न्ही गी. पळया म्हज्या मोगाचें, खंय तावन खंय आमी पावल्या. देव आमच्या पक्षान नातलो जाल्यार आज हांगा पावोंक जाता की. ह्या बुधवारा दिसा हे मोठो नियाळ म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या भावाच्या जिवितांत त्या जिवितांत पिडा आयिल्ल्या वेळार त्या जिवितांत तशेंच तो फुरफुरलो जाल्यार त्या वेळार देवान म्हज्या तोंडांत कितें उतार भायर घाले. ते उतार ते काळजाक लागले. तेजे मुखामोळ परतून पडजळोवंक सुरू जालें. आयजाया 60:1. आज कधी दुकांत तशेंच इरारान बेसरान कावचेणेन तशेंच म्हज्या निरासपणान जिवच्या तुमच्या जाणेकल्या जिवितांत जेजू म्हणटा आयजाया 41:10, तुमी दुकागोळाची बंद करा. हांव तुमचो देव तुमच्या मदें आसा. तुमी भिया नाका, तुमी भिया नाका, कित्याक हांव तुमकां राखून व्हरता, तुमकां सांबाळून व्हरता. त्या खातीर परतून हांगा म्हणटा की निर्गमनांत 22:16 अशें म्हणटा की सर्वेस्परान मोयचे एक म्हळें, हांवें इस्रायलीचो शीण आयकलां. तांकां अशें सांग, दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात आनी सकाळीं तुमकां धादुशी उंडे खावंक मेळटले. पळया परतून म्हणटा बापूरबाईचे उतार पळया. तांचे शीण हांवें आयकलां. तांकां अशें सांग, दीस बुडतना तुमी मांस खातल्यात, तुमी शीण केलें. इस्रायल परत इतले शीण केले की अरोनाक मोयशेक देवाक. जाल्यार देव म्हणटा सण कांयच फरक पडना. कित्येक शीण करूं ती परसा जाल्यार तुमी फाल्यां मांस खातल्यात आनी फाल्यां उंडे खातलेच. तुमी शीण केले म्हूण हांव तुमकां सगळ्यां जिवीशी मारना. तुमी शीण केले म्हणून हांव तुमकां उपाशी मरोंक दिना. तुमकां पोट भरून तुमकां कितें जाय तें जेवण हांव दितालो. म्हळ्यार देव आमचो कितलो मोग करता. एकडे आमचे दोळे धांपया आमच्या मोगाच्या, एकडे उडास करा. आदली परिस्थिती चिंतून पळया. कष्टाचे दीस आसल्या वेळार देव आमच्या पक्षान नातलो गी. आमकां जेवंकांक नातल्या वेळार, समस्या आसल्या वेळार, जांफरो जैलान पडल्या वेळार, जांफरो मारेकार पिडेन पडल्या वेळार, जांफरो कष्टावर कष्ट रिणा वयर रिणा तूं सांपडल्या वेळार, असमाधान बेसरान कावचेने कंगाल जाल्ल्या वेळार देव तुझ्या पक्षाक उबे रावना गी, रावला नाही गी. आज तात्कालिक क्षणिक समस्ये मोती दोन करगोन रडा नाका. तुझं सोमी तुझ्या आदाराक आसा, तुझो धनी तुझ्या लागीं आसा. वो सकाळीचो वेळ ताच्या हातान समर्पित कर. ह्या वेळा मोगाळ बापा, ह्या सकाळीच्या वेळा हांव तुका अर्घ दिता बापा. म्हजेर आयिल्ल्या कश्टा खातीर, म्हजेर आयिल्ल्या समस्ये खातीर, म्हजेर आयिल्ल्या दुखा खातीर, इराराय खातीर, बेसराय खातीर, असमाधाना खातीर हांव काळजांत हांव तुका अर्घ दिता. बुधवाराचो दीस चलोवन व्हरूंक म्हाका जाय सी कृपा बावळ शकत आज म्हाका लाभय बापा. बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान म्हाका निताळ कर बापा. सगळ्या वायटांत हांव, ध्यासीत हांव, खरकत हांव, अनवरत हांव, इरारायत हांव,
बेजार येता सलवण येता रिणा येता सुटका आणि सडवण लाभय बापा बापा आज तुझो हात म्हजे दवर बापा बापा म्हजी सगळे वाटत उक्ती कर बापा बापा आज बंद झाली सगळे दारा तुझ्यान मात्र ती उक्ती करून जाता बापा बापा आज म्हजे मुखामळ परजळशे कर बापा म्हजे जिवीत परजळशे कर बापा म्हजे काळीज उगड बापा निवार वायटातून बापा निवार वायटातून बापा निवार वायटातून बापा बापा मोगाळा बापा दयाळा बापा काकूदरा बापा काकूदरा बापा काकूदरा तुझ्या मोगार म्हाका आरय बापा तुझ्या मोगार म्हाका आरय बापा तुझ्या मोगार म्हाका आरय बापा आयसीयूत कोण आसा वेंटिलेटर कोण आसा मरणाचे तणेर कोण आसा लास्ट स्टेजीर कोण रावला ताचे दिसा तांचे दयाळ दिश्ट लाय बापा आमच्या भुरग्यांचे तुझे दयाळ दिश्ट वतय बापा सगळ्या पिडेस्ता कष्टातल्या दोळ्यांत ते दुखां गळयतल्या आज दनपार 2:45 तर 4 o'clock प्रत्येक सगळ्या तरणाट्या खातीर युवा आसतना खातीर मागता आसतना तांची खालसा मोना दादुशी कर सगळ्या भानगडींतल्यान सोडय बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमी मागता आमेन. आद्वेंताची विशेष एक आउटरीच अशी आसतली. ह्याच आयतारा 14 तारखेर दनपारा 2:05 सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इस्ट 2 वरार प्रत्येक तरान अर्गा वांकणी देवाच्या उतराची परगटणी मिसाचें बलिदान आनी तशेंच विशेष पेकोणेचें आराधन सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्या दैवीक सोम्याची सकत ह्या आउटरीचांत आमी अनुभव करया. प्रत्येक तरान ह्या सबरेस्तरा सांजे 7 ta 9 वरां पर्यंत आद्वेंताची मोठवी रितीर आसतले. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इस्ट हांव आनी फादर सेबेस्टियन त्या स्वता आसतले. सुटके खातीर विशेष मागता सांगा एकामेका या व्हड संख्या. तशेंच शुक्रारच्या दिसा ह्या शुक्रारा दनपार 2:45 ta 4:15 म्हणशेर डिवायन मर्सी चर्च मीरा बैंदर मोठवे आराधन आद्वेंताचे आसतले. सांगा एकामेकाक येया ह्या शुक्रारा मीरा बैंदर डिवायन मर्सी चर्च म्हज्या मोगाचें न्हू. तशेंच सेंट सेबेस्टियन चर्च परमानुरू ह्या शनिवारा 13 तारखेर राती 9 वरां तावन सकाळी 5 वरां पर्यंत नाईट विजील आसतले. हांव आमचो पंगड इतर ह्या त्या स्वतर आसतले. सांगा एकामेकाक येया व्हड संख्यान. परत 4 टेस्टिमोनी आमी आयकू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या भावाची टेस्टिमोनी दिवंक आशेता. तिच्या भावाचें काम गेल्लें त्या टायमार तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी तिचो भावूय रिपीट करनासलो. मागीर ती सकाळीचे दनपाराचे सांजेचे कंटिन्युअसली मागणें पळोवन आसली. दनपाराच्या अडोरेशना टायमार ती कंटिन्युअसली देवा लागीं मागून आली. आतां तिच्या भावाक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हड आजाप केलें तेन्ना देवाक ती काळजांतून अर्गां दिता. अर्गान तुका सुम्या जेजू गुलाब तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमोनी दिवंक आशेता. ती आयर्लंडान वस्ती करनासा. ती एका अपार्टमेंटाक वेट करनासली. सभा तेंपातावन ती वेट करनासली. एका दिसा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली. विदीन 2 days भितर तेंचें अपॉइंटमेंट तिका मेळ्ळें. येदे व्हड आशाप केला तेन्ना देवाक ती काळजांतून अर्गां दिता. अर्गान तुका सुम्या जेजू गुलाब तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमोनी दिवंक आशेता. ती सभा तेंपातावन ह्या भुरग्याच्या देण्या बसत तिणें डिवायन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें आनी तें दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी सकाळीचे दनपाराचे आनी सांजेचे मागणे कंटिन्युअसली पळोवन आसली. आतां तिका बऱ्यांतले सोबीत चेडूं भुरगें फावो जाला. येदे व्हड आजाप केल्या देवाक काळजांतून ती अर्गां दिता. अर्गान तुका सुम्या जेजू गुलाब तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या पुतान एग्जामान बरे मार्क्स काडण्याच्या बसत ती मागून आसली आनी तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तें दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी सकाळच्या दनपाराचे सांजेचे मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली आनी दनपाराच्या आराधना टायमार ती भक्तीपणान मागून आसली आनी तें दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या पुताक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगताली. आतां तेच्या पुतान बऱ्यान ते बरे मार्क्स काडून पास जाला. येदे व्हड आजाप केल्या तेन्ना देवाक ती काळजांतून अर्गां दिता. अर्गान तुका सुम्या जेजू गुलाब तुका सुम्या जेजू.